गोयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें पणजी बेती मार्गाचेर कुशावती आनी साळावली ह्या दोन नव्या हाय स्पीड फेरीबोटींचें उक्तावण केलें। आता राज्यांतल्या सगळ्यात व्यस्त न्हंय क्रॉसिंगाचेर येरादारीची कोयडी उणी जातली अशी आस्त आसा। ह्या फेरीबोटीन 150 प्रवासी आनी 9 गाडयो व्हरपाची तांक आसा। माझ्या वाढदिवसाच्या निमित्तान माझ्या रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट चे मंत्री सुभाष फळदेसाई यांनी 2 नवीन रोरो फेरी आज इनॉग्रेट केला। हांव ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता की ज्यो एडिशनल 2 रोरो फेरी आयल्यो लोकांक ज्यो रिव्हरांतल्यान ट्रान्सपोर्टेशना खातीर उपयोगी मोठ्या प्रमाणात येता आनी अगेन लोकांची बरी फॅसिलिटी जावची म्हणून ह्या फेरीचें इनॉग्रेशन जाता। देव बरें। गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।